Some sugarcane farmers who were earning their livelihood from growing sugarcane and supplying to the Sanjeevani sugar factory feel betrayed by the present BJP government. They said that despite assurances not to close the factory is closed for last 5 years. They say that the sugar factory and the Salolim Dam were two signature projects of Goa's first Chief Minister Dayanand Bandodkar for upliftment of the poor. Today, we hear an IIT project has been proposed here, farmer Prashant Desai told Herald Media in this special report. आज संजीवनी साखर कारखान्याचेर वो व्हिडिओ काडपाचो कारण इतलेंच आनी प्रेसाक माझी प्रतिक्रिया दिवपा कारण की संजीवनी साखर कारखान्याचेर एक मोठो आघात जाल्लेडीन आसा आनी आमच्या सारक्या तळागाळाच्या शेतकऱ्याक दुःख जाता की सरकारान तो कारखानो बंद दवरला. सरकारान त्या कारखान्या भितर इथेनॉल प्लांट घालता म्हणून आमकां प्रॉमिस केलो गेल्लो. सरकारान आमकां सांगलेलें की तो कारखानो रिनोवेट करताय, तुम्ही शेतकऱ्यांनी ऊस कल्टिवेशन चालू दवरचें. आता आज जर पळयलें जाल्यार कानार पडटा, मिडिया मार्फत कानार पडटा की थंय IITचो प्रोजेक्ट घालपा लागून सरकार कितें तरी काम स्टार्ट केला. सो आमी म्हणटा, हांव शेअर होल्डर आसा, ऊस उत्पादक आशिल्लो, संजीवनी साखर कारखान्याचेर तुम्ही येदो मोठो आघात कित्याक केला. हांव विचारता गोंय सरकाराक, गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक की संजीवनी साखर कारखानो हो भाऊसाहेब बांदोडकरान 1972 आम सारख्या गरीब शेतकऱ्यांक पोट भरपा लागून गायल्लो. एक संजीवनी एक सालावले धरण सांग्या आणि दुसरे धारबांदोड्या संजीवनी साखर कारखाना आमकां इतले कित्याक फटयले. Today, Desai says, the government has turned its back on that vision. The government had even formed a facilitation committee chaired by Narendra Savekar. Did this same committee recommend demolition of the factory for construction of an IIT? If so, where is the concern for farmers? What should we do now? सरकारान फॅसिलिटेशन कमिटी म्हणून काढली. नरेंद्र सावेकर एक्स MP हो त्याचो चेअरमॅन आशिल्लो. तेन्ना त्या फॅसिलिटेशन कमिटीन तुमकां रेकमेंड केलें की कारखानो बंद दवरया आनी थंगा IIT प्रोजेक्ट घालया. आमी कशे भशेन आतां रस्त्यार येवपाचे, कितें करपाचें आमी. तो कारखानो भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या शेतकऱ्यांसाठी घायल्लो, तो तुम्ही सरकारान लॉस म्हणून दाखयला आणि सरकारान तो आता आपल्या ताब्यात घेयला. The government pays the factory staff salaries without doing any work. And the government is blaming farmers for the factory's financial losses. We are small farmers. How are we supposed to survive now? Is running just one sugar factory too much for this government to handle? Prashant Gavas Desai farmer asked. What is the government doing with the crores of central funding? He further questioned. त्याचे उलटी गेले जाल्यार सरकारान आज थंगा कितलोसो स्टाफ आसा, भल्लेडेन आसा स्टाफ, तांकां सरकार बेश्टो पगार दिता. आज गोंयाक बेश्टो कोणी पगार दिता? तांकां काम ना, कांय ना, आनी तांकां सरकार पोसता आनी वयल्यान आमचेर शेतकऱ्यांचेर घालता सरकार की आमकां शेतकऱ्यांक लागून कारखानो लॉस पडला. हांव ल्हान शेतकरी, 50-100 टन ऊस घालपाचो शेतकरी हांव. म्हाज सारके शेतकऱ्यांक जगप कशें, कितें खावप आमी. 50 वर्सां आमी कारखान्याक ऊस घायलो आनी एकमेव गोंयचो कारखानो सरकाराच्यान चलोवपा जायना. 1972 भाऊसाहेब बांदोडकरान हे प्रोजेक्ट दोनी बाल्ले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक रुपी बसून दिल्लो नाशिल्लो. आतां तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान करोडांनी पयशे येता. त्या थोड्या पयशांनी तुमच्यान तो रिनोवेट करूंक जाता. त्याची जर 1,500 मेट्रिक टनाची जर कॅपॅसिटी आसा, 500 टनां कराय. पर डे 500 टन क्रश करून तें करपा जाता. आमी इतले बसून कागाळ जाल्ल्यो. आमकां खंयच्या सरकारान फटयला, ह्या सरकारान पर्पजली फटयलाय आनी हो सरकार कित्याक फटयता आमकां खबर ना. शेतकऱ्यांचेर अशें अन्याय करप. तूं म्हणटाय ऊस लायाय, एग्रीकल्चर कराय, बेरोजगार भुरग्यांनी गाय घेवपाच्यो, बेरोजगार सण घेवपाचे आनी कर्ज बाजारी जावपाचे. ही परिस्थिती तुम्ही गोंय सरकारान आमचेर करून दवरलेली आसा. नावेली जेन्ना प्रोग्राम केलो मुख्यमंत्र्यान, तेन्ना मुखेलमंत्री सांगतालो की संजीवनी साखर कारखाना बंद करची नाही. 5 वर्ष जाली तुमच्यान थंय खेळ बसून हाडून लावपा जाल्ला. Like, subscribe and get notified.